पिशें पिशें मन म्हजें चार चौगांत सोदता तुका. सगळ्या मदीं बसला तरी मुखार तूंच दिसता म्हाका. बिंब तुजें पडलां अशें पिशा पिशा मनांत म्हज्या. दर श्वास काळजाचो यादीन भरून येता तुज्या. मोग बसला काळजांत पिराय वाडटा वर्सांनी. मन म्हजें पिशें आजूय सोदता चारूय दिकांनी. विचार केन्नाय येता असो, तुकाय अशेंच जाता काय? मरात तुज्या नासता तेन्ना उणीव तुकाय भासता काय? अंतरलो संवसार जर दिसतलें काय हांव तुका, चार चौगां मदीं तेन्ना सोदतलो काय तूं म्हाका? चार चौगां मदीं तेन्ना सोदतलो काय तूं म्हाका? सवाय कितली सवाय जाल्यात उतरां कशाय कशी ओत्तात. कोण मुखार पळयनासतना तीर कशी सुट्टात. ताज्या परस सवाय सॉरी कोणूय केन्नाय वापरतात. मलम कशे वयले चाराक सगळीच लावंक सोदतात. कमानींतल्यान सुटिल्ली काळजाक जुस्त लागतात. कितलेय सॉरी लागले तरी भितर रिगून तोपतात. उतरांचो तीर सॉरीचे मलम कसलोच फरक पडना. सगळ्यांत सवाय मनीस आज मोल ताकाच उरलें ना. मोल ताकाच उरलें ना. ते खीण जावं दीस तूं व्हडलो इतलो तुका मेळुनीच भरभरून. म्हजे खातीर दवर मात खीण ते सांबाळून. जावनीच तूं व्हडलो इतलो तुका मेळणीच भरभरून. म्हजे खातीर दवर मात खीण ते सांबाळून. एड करता करता खूब डिलीट जालें खीण. एड करता करता खूब डिलीट जालें खीण. केन्नाय मदीं सासपून पळय रिसायकल बीन. विंडोर विंडो उगडत तूं गेलो. पोंचो विंडो उगडोच आसा, तूं मात फुडें पावलो. एस्केप करीत करीत तातल्यान भायर मातसो यो. एक एक विंडो बंद करीत पोना मेरेन यो. खरेंच आसा गरज इतले विंडो ओपन करची. डिलीट करून खीण ते रिसायकलिंगाक घालची. स्पॅम थंयच ते खिणय थंयच. रिसायकल बिनान खातड जाल्या. सोदूंक कठीण जावचें न्ही, रिस्टोर करचो वेळ आयला. डॅस्कटॉपाचेर प्रोग्राम चड, रॅम मॅमरी कमी जाल्या. हँग जावन उरचे पयली क्लीन अप करचो वेळ आयला. क्लियर कर स्पॅम सगळो. व्हायरसय क्लीन कर. वेळच्या वेळार अपडेट करून ते खीण रिवायव कर. जावनीच तूं व्हडलो इतलो तुका मेळुनीच भरभरून. परते दी ते खीण म्हाका वच्चे पयली डिलीट जावन. परते दी ते खीण म्हाका वच्चे पयली डिलीट जावन. सरभोंवतणी म्हज्या हांव जियेवप कशें शिकलें. सरभोंवतणी म्हज्या हांव जियेवप कशें शिकलें. झाडां पेडां चंद्र सूर्य नदी कोपांनी शिकयलें. नदये कडल्यान शिकलें व्हांवत कशें रावचें. बेरंग आसून लेगीत निळें कशें दिसचें. नदये कडल्यान शिकलें व्हांवत कशें रावचें. बेरंग आसून लेगीत निळें कशें दिसचें. झाडां पेडांनी शिकयलें सावळी दिवंक धोलचें. झाडां पेडांनी शिकयलें सावळी दिवंक धोलचें. सुकून लेगीत गेलें जाल्यार जळो जावन जळचें. फुलां कडल्यान शिकलें परमळ पसरायत फुलचें. फुलां कडल्यान शिकलें परमळ पसरायत फुलचें. चोखून काडलें म्होंव तरी म्होवाळ कशें उरचें. चंद्रा कडल्यान शिकलें काळखांत उठून दिसचें. सुर्या कडल्यान घेवन उजवाड दुसऱ्या मेरेन पावचें. चंद्रा कडल्यान शिकलें काळखांत उठून दिसचें. सुर्या कडल्यान घेवन उजवाड दुसऱ्या मेरेन पावचें. सुर्यान म्हाका शिकयलें रखरखीत रावचें. तापचें केन्ना चड कमी मोव केन्ना पडचें. कुपां कडल्यान शिकलें मळब भर पातळचें. धवी जावं काळी जावं आस दीत रावचें. रस्त्या कडल्यान शिकलें
वाट दाखोवंक जल्मुचें, वांकड्या तिकड्या मोडणांनी सांगात दीत रावचें. वाट दाखोवपी रस्तो जावं, वामत रावपी वारो जावं, सरभोंवतणी कितें ना कितें शिकतच रावतां हांव. सरभोंवतणी कितें ना कितें शिकतच रावतां हांव. बावले, तूं अशीच राव. शोकेसींतल्या बावलेचेर अचकीत आज नजर पडली. कितली सोबीत, कितली नाजूक, भुरगेपणांतय अशीच आसली. वांगडा म्हज्या खेळटाली, वेंगेंत मजा न्हिदताली, नवे नवे कपडे घालून सांगातान भोंवताली. पिराय म्हजी वाडत गेली, बावली मात तेदीच उरली. वेंग म्हजी सोडून ती शोकेसीची सोबा जाली. शिक्षण जालें, लग्न जालें, भुरगेपण हांव विसरून गेलें. शिक्षण जालें, लग्न जालें, भुरगेपण हांव विसरत गेलें. घरादाराक इतले रमले, बावलेक नदरे आड केले. भुरगेपणांत खेळटना तिजेंय लग्न लायिल्लें हांवें. व्हंकल कशी न्हेसोवन तिका माटवांत लेगीत बसयल्लें हांवें. भुरगेपणांत खेळटना तिजेंय लग्न लायिल्लें हांवें. व्हंकल कशी न्हेसोवन तिका माटवांत लेगीत बसयल्लें हांवें. तरी ती तश्शी आसा, हांव मात बदल्लें. वेंग तिजी सोडून हांवें धुवांक म्हज्या वेंगेंत घेतलें. खूब तेंपान तिका आज हातांत हांवें घेतली. कितली सोबीत, कितली नाजूक, सदां अशीच उरतली. खीणभराक दिसलें म्हाका हांवें तेदेंच उरचें आसलें. कसलोच हुस्को नासतना खेळ खेळ खेळटा आसले. खीणभराक दिसलें म्हाका हांवें तेदेंच उरचें आसलें. कसलोच हुस्को नासतना खेळ खेळ खेळटा आसलें. पूण एक काळ येतलो आसलो शोकेसीन पडटा आसलें. मोने कशें कोनशाक एका नदरे आड जाता आसलें. नाका बाबा, नाका बाबा, नाका नाका, असो दीस येवचो न्ही. नदरे आड जावन हांव कोनशाक केन्नाच पडचें न्ही. बावले, बावले, तूं अशीच राव. सदांच सोबीत नाजूक राव. म्हज्या फाटल्यान लेगीत म्हजी याद सगळ्यांक दीत राव. म्हज्या फाटल्यान लेगीत म्हजी याद सगळ्यांक दीत राव. पावसाचो ताल. ओत्ता पावस देसांत म्हज्या वाळवंटान ह्या भिजलां हांव. ओत्ता पावस देसांत म्हज्या वाळवंटान ह्या भिजलां हांव. पातळा थंय मातये वास ह्या रेवेंत तोच सोदता हांव. पातळा थंय मातये वास ह्या रेवेंत तोच सोदता हांव. हांस्ती फुलां धोलते माड खंयच्यान हाडून हांगा लाव. पावसाच्या तालार दिसता हांवूय नाचत नाचत राव. वर्सांतल्यान केन्नाय एकदां सोयरो कसो येवन वता. वर्सांतल्यान केन्नाय एकदां सोयरो कसो येवन वता. वाळवंटान शिपडावन उदक चाळोवन घालून नाच जाता. देसांत म्हज्या ओत्ता पावस ओलसाण नासून भिजलां हांव. देसांत म्हज्या ओत्ता पावस ओलसाण नासून भिजलां हांव. ताल धरला थंय ताणें नाचता हांगा तालार हांव. ताल धरला थंय ताणें नाचता हांगा तालार हांव.